Paweł Paulun Thessalonikaran बरोबरी पयली चिठी बरें वाचप. बाबा भयणी, तुमचो बाबा पळोवन आमच्याच अडचणी आनी कश्टांतली मध्ये तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी. तुमी सोम्या सगळें गोड रावल्यात म्हणूच आतां आमकां जीव बरो. ताचे पासत आमी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश दवरता. ह्या खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते पळोवन देवाचे उपकार हाडूंक जाय. तुमचें तोंड पळोवन आमकां मेळ्ळो आनी तुमच्या भावार्था कितें उणें आसा तें आमच्यान भरून दिवून जावं म्हणून आमी दीस रात ताचे लागीं जगोर वराथन मागता. खूब देव आमचो बाप आनी आमचो सोबीत जेजू, आमी तुमचे सोबीत अवश्य करूं. जसो आमी तुमचो मोग दवरता तसो तुमचो मोग एकामेकांकाय आनी सगळ्या मनशांकाय सोम्यान सुभांपणान वाडोवचो. सगळ्या आपल्या भोवतां बरोबर आमचो सोबीत जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रतायेन ती करूं. देवाची आदारे आयकल्या देवाच्या मनांत तुमचो जगा तुमच्या मोगान आमकां रातची गोड सर्वेस्वरा तुमच्या मोगान आमकां रातची गोड सर्वेस्वरा मनशांच्या पुताक लागून चोदाक पळयता. ह्या एकाच पुतळ्यान मनशाक परतून आगे घालताले. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक आग सोडून गेलो. अशी तुमच्या दोळ्यां मुखार ओजार वर्सां जगा तुमच्या मोगान आमकां रातची गोड सर्वेस्वरा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून येवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक वेगळी जाण घाल. परतून ये सर्वेस्वरा. केन्ना पर्यंत रागावळी रावतलो तुज्या जातनाचे तुका चुरचुरे दिसूं. सवा तुज्या मोगान आमकां रातची गोड सर्वेस्वरा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां रातची गोड. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हास करूं. सर्वेस्वराचे बरेपण आमचेर देव आमच्या हाताचो वावर सुपो. आमच्या हातांच्या वावराची तुजो आशिर्वाद घाल. सवा तुज्या मोगान आमकां रातची गोड